Hello friends and welcome back to our channel K2 and Family. So म्हाका तुमी सगळी बरी आहाय म्हणून. Today is very nice is sunny day आनी व्हेरी ब्युटिफूल. भुरग्यांगे हॉलिडे आनी कितें काय म्हणल्यार आयज आमी करताय पूल पार्टी भुरग्यांगेर. So today you want to say hello? Okay okay. म्हण म्हण तूं म्हण, तूं म्हण. हॅलो कर, हॅलो कर. Hello. झालं? Today we're doing my swimming. आणि Yeah, we're किती? Doing swimming. कोंकणीन सांग, कोंकणीन सांग. Swimming tuta. आं, स्विमींग करता वय. आतां सगळ्याचे घडपाचें भायल्यान दवरलो हा. We have these for our swimming. तेंका We हाडलें. Have inflatable cactus thing here. अबे bubble A guns B bubble हाडले तेंका. Blaster. And one for my locker. Swimming gun so we can shoot. So हेंगे एक्सायटमेंट म्हणून म्हाका काम येयलो. हिंगा सारको गरमी आहा आनी भितर नादी आपण बार्बिक्यू करया म्हणून पळयता. So Nadia is into little bit barbecue करपा तयारी करता आपणागेले. हेचो कितें करता गो तूं आतां? Barbecue. आं. Hello friend. So she is making something. घामेलो सारको. She making something nice ready आनी म्हणपा आपूण करता. आं, आनी मारिया आमगे एसिस्टंट आमकां सगळें हेल्प करपा. सो आतां भायर वचून आतां आमी पूल रेडी करताय. हांगे पूल रेडी करपा जाय, इन्फ्लेट करून दवरपा जाय, उदक भरपा जाय. गरमी सारकी चड आहा. ते पळय आपूण हें करपाक वता, जॉयन करता चोय किशा. आं, कितें करता, कितें करता गो? आं, सो गायज, पळय हें एक मॅच हाडलां. हें होमबार्गेन आसा, बार्बिक्यू करता सामकें बऱ्या पडटा म्हणून. कितें you want swimming जाय? ना ना, तें ना. तुका स्विमींग पूल जायो की नाका? आं, हें बऱ्या पडटलें. हें करपा लागून बार्बिक्यू करपा बऱ्या पडटा. उठ उठ, हेल्प कर म्हाका, चल हेल्प करूं. Help Dada. बरें हा, 30 पावंड कितें आहा तेजे. 30 पावंड बरें सवाय ना. 30 पावंड म्हणल्यार 30 पावंड खंय कितें मेवता लोक जालें. There we go. बरें हा, मेज बरें हा. Yeah. बरें आहा न्ही गे? Yeah. ए, कितें करपाक मेवतलें न्ही. दवर पळय एक मातशें थिंगा दवरता. उठ. Okay. Gonna put it like maybe there. ना. हिंगा हिंगा, अशें दवर, अशें दवर तें. मॅट हाडलें. ही स्विमींग पूल हिंगा घालपाक. हिंगा सगळें आहाय न्हू, टेबल्स आहाय. Because we don't want the rocks to burst the swimming pool. Yes. That's nice. Yeah. What? The first moose in the house. Huh? First मुसू हा वय दाखय. Come, let's go. नाज्यान केलो कोणा मर्डर केलो रे? Kill the moose. कोणा मर्डर केलो? फर्स्ट मनशा मर्डर केलो घरा कडेन कोणालो? फर्स्ट मुसा मारले तेणें घरा. Is a criminal, criminal चोय, क्रिमिनल हा. आमचे उडयता ते मूस येयलोले हाय. आयज मूस आतां फर्स्ट एकलो घरा कडेन तेका उडयले तेणें. आतां हय. सो ती मॅट हाडलें, ती मॅटार सगळें घडटा हिंगा. मागीर तेंगे स्विमींग पूल वयता. Fly. शी, गरमे नाका जाता सायबा. I thought so friends, पळय नादियान कितें केलें तें चोया आतां. What you have done? Just say, what is this? This What is pork. ते marinate केला like tandoori type. This is like green chicken. This is tandoori chicken. But not like tandoori tandoori. तुगे ओन वचन भुरग्यांक लागून न्हू. आनी हे कॉर्न Corn. घालपाचें, कॉर्न आनी हे हे सॉसेज हाडले. Sausages. Cocktail. Then marshmallow तांकां. Let's see. हांव भायल्या करता करून सारकें जाणा. Watermelon. हांवें वॉटरमेलन ह्या बशी बऱ्या पडलें. आनी हांव होरे, I was thinking like, okay, हांव गोंयसान येयलें पळय तेन्नाच्यान लायक हांव स्टॉप डायटींग म्हणटा त्या भशेन. लायक मुगे तें एशें हांव वेट लॉस करपाक वता पळय, बरो जालो गोंय वयता तेन्ना. आफ्टर आमी I think जेवपा लागलो तो आजून कमी आसूं हा आनी को परत मोटो जावपा लागलो. आनी हांवें चिंतलें आतां ओके, आतां again I will try to lose weight. हे गोरमे हुंय रे सायबा, जायना. I just had like beers and all, beer बी मारल्या न्ही आतां, नाल्यार जायना. Actually it's very very hot. आनी हेंगे केलां चोय भायल्यान. आं, चोय जालें कितें तें पळय, जालें कितें. हो पूल हाडलोलो फर्स्ट, हो पूल हाडलोलो दोगांयकू. आतां पयर हाडलो कित्याक लागून न्हू, एक शेड आहा म्हणून. तो पयले धाकटो असो एंजल कांय जावपा ना हितून. So this is the one which I had before and Angel is having bath in that now. So I inflated both of them. Barbecue is there, that's a table. आनी हें हाडला एक तें पायप लाय बेबी. एक पायप लाय एक मॅजीक दाखय तुमकां. मिस्टर कॅक्टर हेजें नांव. हय, मिस्टर कॅक्टस तो. कॅक्टस. ते मेक्सिकानो. हय, ते हेडपा लागून. आतां पयलीं ते पायप हाड. पायप माम, पायप दी. कितें पायप जाय? आं, पुरो. हे चयला मिस्टर कॅक्टस कसो मॅजीक करता. Hey Kishu, what you doing? Supposed to play the game. Oh no. बंद जालो. Thank you. Get another one. Okay. These are floaties. Yeah. Oh. उदो उदो येता. ए. Ah, what is this? Cactus. Mr. Cactus. Ah, कितली हेका? रंग कितली पडलो रे? चड न्ही, होमबाग येनान ते 399. 4 पावंडां कितें पडला? 399 न्हू? हय, 399 आमी मेवलो तो 1 किलो. भुरगे हें करपाक आतां हांवूय मागशे आतां खेळटलो. पयलीं आतां बार्बिक्यू करपाक येता आतां. It's like a training. I did it. What रे? Did you come? Okay, आतां एंजल दी, एंजल दी. Floyd तुजो मोकोचा तुवें म्हाका पोसलोय तुजी जागरी कोचा. तुवें म्हाका दिसलोय ससा सुका पावचा तोरी म्हाका फावलोय सोब्या म्हाका फावलोय तोरी म्हाका फावलोय सोब्या म्हाका फावलोय. Arka Sonia. Arka Dunia. Arka tuka Arka tuka Arka Krishna. Very nice, very nice. My dada is just doing something because he take me my angel photo. कितें कॉल तुमकां? कितें म्हणटा ताणें? म्हाकाय कळना कितें कॉल जाल्यार म्हाकाय सांगाय मातशें. Just standing. She said. हांव बसल्यार दादा sitting. Not standing, Dada. Dada, you're yeah. Standing. Okay. Guys, first घालता विक्रमात. Dada, can I have chicken? Thanks. Can I have? Yes, yes, you can. Yes. This is a special one. Yeah, special. हिंग seagulls आहा, चोय केश कोण भोंवताय ती चोय. अशी हीच मातशी जीव हाताय साहेबा. I want these. चोय लागली वयर येवपाक. Yeah. ही येवन आनी हायन गेल्या जाली हिंगा. बूट येतलो बरोबर. सिगल जो ते येयली हिंगा. Good. येयली आनी ती भात थिंगा घेवन गेले म्हणटा आख्खे मुगे रेडी आसतना. आयज सिगला मास जाता मागीर. हांव सिगला बाजून हिंगा हांव तेच तंदुरी करून खावपी हांव. म्हाका राग येयलो कितें करता येता आनी सारकें कन्जर्वेटरी वयल्या आमचो आरसा पळय कन्जर्वेटरी तेजे वयर येवन आगोन वयताय. Over there. I don't have problem with the birds, but the problem is they come and they poo over there, make it mess, make it dirty. बरें दिसना चोवपा मागीर. Finish. आतां मातशें उणें जालें ती. Oh, that looks nice. Okay, later we'll do the marshmallows and corn. ते चाकोलाचे करता न्ही करता बेबी. मार्शमेलो आसूं. मार्शमेलो हाले पोरो करया. पोरो आनपा रोखडे आतां. Barbecue, barbecue. Kishore, what you drinking le? Ekanjay. Cheers, cheers. Cheers. रूच येयली गायज तुमकां. You are most welcome at my place. तुमकां इन्विटेशना गरज ना. Just knock on my door, say केटन फॅमिली मेळपा येयले म्हणून न्हू आनी ऑलवेज welcome. सांगाय मागीर एक दीस पयलीं पण सांगाय ना कितें करपा नाका हे. I be more than happy if anyone would like to come and visit to us. या बरें हें करून बार्बेक्यू बी करया, बरें ड्रिंक घेवन बसया, उमेद येता. लायक you know जायते जाणां मेळटा आमकां लायक लॉट ऑफ गायज लायक मेळटा की सांगताय other day like you know people have written like हांव तुमकां सांगलां पळय पयलीं म्हणलेलें lot of people have written down like they have wrote us personally on Insta फेसबुकाचेर ह्या कोण मेळटा आसतना अरे गायज तुमी खंय आहाय like you know we are waiting for you. आम जाणा what is a good news आम जाणा like you know but we are still missing watching your vlogs. It shows so much of love and respect for us. Like guys तितलें पुरो चड आनी कितें मागपा जाय like you know that is only what we need like okay the love that we get from you all. एक एक बार दिसता like we are so much busy like रे कितलें करपा तें आनी खंय करपा पावता कोण बट ती ती we are so connected now with our audience with our the YouTube family. Like you know, it's like hard like to say to goodbye for a YouTube or anything. Regardless of anything that we are busy or not, it makes us feel like it's our duty. वास बरें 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 बार्बेक्यू केला चोया केन्ना अशें करून मॅरिनेशन आमी जावन नाद्याको रेसिपी घे ही रेसिपी मुगे न्हू. आतां हिंग कोण हें आतां हें इंग्लीश हॉट डॉग सायबा फुगस. Riya with Limca. कितके आं ते हेका कोणाक येस लिमका लिमका नासतना आमकां जायना. रोज चयला रोज जाला 1000 रोज आहे मी मारियन काउंट पासून केले 1000 रोज. रोजमेरी आमगे नीम जाय कसं जालें तें हें गे मिंट मिंट पुदिना हें रोजमेरी हें जालां हे सायडी पासून आहा तो रोज. एपला दाखयलां हें आमचें एप्पलाचें झाड आहा हिंगा विल्मान दिलोलें ड्वॉफ्स तीं धाकटीं. आनी हिंगाय कितें घायलो आहा तें टोमाटो दिसता म्हाका टोमॅटो बीन्स ते. Let's start मरे, let's start मरे. Start start start. I'm gonna jump. हे बरें कॅशलीन कट कोला. You like it? You like it? It's nice? That's the umbrella fell. Yeah, this is umbrella. Yeah. Yesterday the umbrella fell down. Yeah? You like the chicken? Yeah? Yummy? Yeah. So guys, तुम्ही जाणाय या हे बार आम भायल्यान दवरलो पळय ते या एक स्टोरी तुमकां सांगलें कितें पळय ती फिल्स रियली नायस. भायल्या हिंग केन्ना अशें करून भायर बसोन sit down nice या ड्रिंक. ते ग्लास चोयतालो हांव थिंग लावपाचें अशें करून ग्लास लावपाक मेळटा बरें पयल्या बोटीन मेळटा बरें कलरफूल तेसो ग्लास घेवपाक वता हांव बरें लायक न्हू प्लास्टीक ते बट ते दवरपाक वता हांव. सो येस हिंगा बसपाचें नायस बरें बरें मारता बरें मेंडिकोट हेड हिंगा. What a relaxing moment म्हणटा ते भशेन. आमकां एक बेल मेळ्ळी न्हू अशें ट्रेडिशनल बेल. ते बैला बी बांदता पळय तेल्ल्याचे पूण गेले म्हाका ते टिके बॅग्सां थिंग मेळ्ळोले. So yes guys, this is so relaxing and so nice. हांव नाद्या हिंग बसोन हांवें तुका दाखयता. नाद्या हांव एकलो बसलो ना हिंगा. आं व्हिडिओ काडटा पळय ते नाद्या दाखयता तुमकां. See what is having. चोय आपणागे हें खाता हिंगा आनी मारिया हाडल्या बसोन थिंगा आपणागे लिमका घेवन आनी भुरगे आपणागे एन्जॉय करता हिंगा. Really nice, a blessings I will say. It is a truly a good blessings guys. लागलो खावपाक. Oh, Nice रे? बायलेगे मॅरिनेशन इतलें बरें जालां. हेजे मुखार आमगे केन्नाय बार्बेक्यू आहल्यार केन्नाय हें करपा ना. I will never do a marination honestly. Really nice. चड मसाला ना कांय ना कांय ना. फर्स्ट बार्बेक्यू न्ही गो आमगेले ह्या समाराची. First barbecue in this house. ही ती बसून हाताय थिंगा. Tisha, enjoying? Angel enjoying? Yeah? Okay. I enjoyed. Huh? I enjoyed. You enjoyed? Yeah. Okay. It was very fun. Oh. The fun is still to come. अरे सारखे बिचीर भरलो. इथिंग उडयलो तो मागीर. बरें लायक वारें बी बरें मारता हिंगा. बरें मात थिंगा. येडे रावलो कशी. Okay, so we'll enjoy the barbecue. So guys, I hope you all have enjoyed watching this vlog, and as I say, every day is a good day, it's a blessing. So हो vlog इतून काबार करता. We had really good time with family, like you know, भुरग्यां बरें करून सारकें जालें. आयज हांवें टायम घेवन नाजाल्यार सारकें न्हिदोलें करून आयज एक्चुअली, पूण कितें इतलें काम आसलें मागीर न्हिदल्यार मागीर टायम वेस्ट आसा न्हू. सो ना राती करून न्हिदतलोच. So I said like, okay, let me do it now only. So we had a really good time and we are also very happy to share this thing with you. So guys, हेजे मुखार कितले ब्लॉग येता ते दाखयता. Until then, you all stay safe. God bless you all, and our final word to say, Adios. Adios.